ओके आज इतले वर्सांनी जेन्ना एक लोर्ना बाय एक लेजेंडरी फिगर जाला एक सेलिब्रिटी जाला तेन्ना तुमच्या अचीवमेंटाचो हे क्रेडीट कोणाक दिवचो दिसता काय यू आर द ओनली तुमच्या हिसबान नो द क्रेडीट ऑल्सो गोज टू द पर्सन हू हॅज टॉट मी नॉट मी अलोन आय ओनली हॅड अ वॉईस आय डिंट नो एनिथिंग एल्स बट द क्रेडीट ऑल्सो गोज टू क्रिस वेरी बिकॉज ही इज द मॅन बिहाइंड दिस He is the man who taught me. He is the man to bring me into this. And that is the credit goes to him. And life anka ta kide melopache ulla ashe dista that you have not achieved so far. Ashile ek swapna chille. And je swapna ulla incomplete ashe. I don't think there is anything. Yeah. So you are happy with I'm happy. Very important message ami answer antlan gevpak jay reply antlan ki munchan happiness वो आपूण जें कितें मेळ्ळां तातूंत आपणें हॅपिनेस मेळोवपाक जाय एंड लोर्ना बाय सेज दॅट शी इज हॅपी वीथ वॉट एवर शी हॅज अचीवड सो फार इन आर लायफ लोर्ना बाय तुमकां हाजे मुखार अशेंच वेगळेवेगळे तरेचे हॉनर्स आनी हे मेळत उरचे अशें आमकां दिसता तुमकां जें हॉनर मेळ्ळां फ्रॉम द स्टेट फ्रॉम द कंट्री आनी फ्रॉम गव्हर्मेंट एट गव्हर्मेंट लेवल अशें धरया ऑर फ्रॉम डिफरंट एन जी ओज आसत वेगळ्योवेगळ्यो संस्था आसत आर यू हॅपी वीथ दॅट हॉनर Or do you expect ki anik aplyak honor mein No, no, I expect more. I'm not very happy. I expect more. Ami muddam lakshan gevpak jay ki Lorna Baik je deserve asa ashe tarecha honor mevpak And I want to get the Padma Shri. Yeah. Anik yes, hav taje mukhar uchun manot why just Padma Shri because Lorna Baik deserves Padma Bhushan, Padma Vibhushan sarke award. Anik to adhikar, to fakt adhikar Lorna Baik suni. तो मेळचो मेळप हें फक्त लोर्नाबायचें भोवमान न्ही तो सबंद गोंयकारांचो भोवमान तो कोंकणीचो भोवमान आनीक आमच्या शासनान आसत किंवां वेगळ्या वेगळ्या व्यक्तींनी आपल्या पावंड्याचेर संस्थांनी आपल्या पावंड्याचेर आमी खऱ्यांनीच यत्न करपाक जाय की लोर्नाबायचो भोवमान वा राष्ट्रीय पावंड्याचेर जे पद्म पुरस्कार आसात ते पद्म पुरस्कार वीच शी डिजर्व्स कारण फाटलीं 50-60 वर्सां सातत्यान काम करप संगीताच्या मळाचेर आनी हे करता आसतना लोकांक एकठांय हाडप इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन्स एकठांय हाडप तांकां बांदून दवरप आनी तांकां आपल्या आर्टांतल्यान तांकां आपल्या टॅलंटांतल्यान पिशें करप अशे तरेचो जो हें आसा काम आसा वावर आसा तें लोर्ना बायन केल्लें